बाब आमकां दिसता कुडचड्यार चड करून आनी मोस्टली गोंयाक सुद्दां अमिताक जेन्ना काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष म्हणून देंवयलो आनी गिरीश चोडणकराक त्या जाग्यार बसयलो अशें कितें जालें आसतलें. आयज काँग्रेस जर पळयत जाल्यार गाळून गाळून खंय तरी कार्यकर्ते हे अमितान हें केल्ले निवळ केल्ले आनीक काँग्रेसी कडेन एप्रोच जाताले युवा वर्ग अमिता खातीर. कारण अमीत हो युवा आसले कारणान एक आकर्शण वेगळें आसलें, पक्षाचें कामूय वेगळे पद्दतीन चलतालें. अशें कितें जालें की गिरीशाक प्रदेशाध्यक्ष करपाक सांगपाक म्हणल्यार न्हू ही काँग्रेसाची व्हडली मिस्टेक ताका देंवली. तेणें फाटलीं 4 वर्सां इतलें डेव्हलपमेंट केल्लें, काँग्रेस इतली वयर हाडली आनी अकस्मात 6 म्हयने म्हणल्यार ताका देंवयलो म्हणटा कितें जाता ही आतां तेणी इतलें काम केलें तें 6-7 वर्सां फाटीं केलें कळ्ळें न्हू. आनी कितलें तेणें डेव्हलपमेंट केलें. आमी लेगून गेले पडल्यो स्लिंगो सगळें केलें. आमी इतलें काम केलें काँग्रेसाक वचून कितें जालें लास्ट 0 जालें सगळें. कित्याक तरी आसतना आमी सोडपा न्हय हें आमी फायट लडटलेच. आमी काँग्रेस जिखून हाडून दाखयतलेच. 2027 काँग्रेस गव्हर्मेंट जातलो हें हांव तुका उतर दिता. तुमकां दिसता जॉर्ज बाब की गिरीशाक केलं म्हाका खंय तरी हें जी आसा आमी अमितान जी बांदणी केल्ली ती तूं म्हणटा कॉलेप्स जाल्ली आसा आतां अमिता काडला आतां हो तो परत 6 म्हयन्या खातीर करपाक शकतें. 6 म्हयन्यान तेणी कितें जातलो. आमी 4 वर्सान केल्लो 6 म्हयन्यान तेज्यान करपाक जाता म्हाका दिसना. जाल्यार करीत म्हणटा कितें डेव्हलपमेंट करीत म्हणटा. तेणें ते फाटी रिजायन कित्याक जाल्लो आपणाक जालें ना. जाल्यार 22 तो रिजायन जाल्लो कित्याक ताका तें कोपाप करूं जालें ना. आनी आतां 6 म्हयन्यान कितें करता तो. 22 जेन्ना तो रिजायन जालो आपल्याक खंय तरी आपूण फेलियर म्हण आयज पक्षान म्हळ्यार केंद्रीय तुमचें हें आसा तेणी कसो ताका गिरीशाक हो चार्ज दिल्लो आसा. तेन्ना हांव तुका सांगता थंय तेन्ना 2002 हें आतां सगळें कितें जाता हें पॉलिटिकल हें जाल्लें आसा सगळें ताका पतन 6 म्हयने हाडपाक हे फक्त खुर्शेरे हेका लागून चलता कळ्ळें न्ही. खुर्शेरे फक्त तेंका खुर्शेरे काबार करपा जाय आनी कांय ना हितून फक्त खुर्शेरे काबार करपा तेंगेलें इतलेंच. अमीत फेलियर ठरलो काम करपाक पक्ष हो खंय तरी फेलियर ठरलो ना. अमीत फेलियर जालो ना. अमितान आख्खें सगळें गोंय वयर काडून आतां तूं कमेंट चोय मरे हेजेर सगळे फेसबुकार तेजेर ताका देंवयलो म्हणून फेसबुकार कमेंट चोय मरे कितले. तुमकां दिसता गिरीशाक आतां केलो मात आतां तुमी म्हणलें पळय की आमी काँग्रेसी काम तुमच्या लेवलाचेर बरें करतले बेस्ट करतले पूण तुमकां दिसता बाकी कडेन गोंयचे हितून भितर काँग्रेस घट जातली गिरीशा हितूंतल्यान. 6 म्हयने कित्याक कितकून घट जातली. 6 म्हयन्या उरले न्हू आतां. 6 म्हयन्या भितर कितको घट जातली म्हाका सांग. 6 म्हयन्या भितर कितें काम करता तो. पावस येयलो पावसान लोकांक देरा वयतलो मागीर आतां लोक सद्या बेजार आहाय तेका हें केलो म्हणून लोकांक कमेंट्स पळय मरे कितें जालें तें. अशें कितें आसा की आतां काँग्रेस दावेदार आसा अमीत पाटकर कुडचड्यार हें खंय तरी बॅकफुटार हाडपा सगळें षडयंत्र चल्लां. तशेंच न्हू तेंच तें हेका लागून तें सगळें देंवयल्लें तेका काबार करपा लागून तें देंवयलें इतलेंच. तेजे फाटल्यान कोण लागला कितें लागला तें आमकां खबर ना. थोड्या दिसांनी कळटलें. तुमी कशें रावतले तेंचे फाटल्यान ब्लॉक प्रेसिडेंट. तो आसूं ना आसूं हांव एज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट अजून रिजायन जालो ना म्हणटा अजून आहा हांव रावता तेजे फाटल्यान. कित्याक तेणें कितलें काम केलां आनी थोडे आतां काल वायट दिता आमगे कुडचड्यार येयलो बरें जालें गिरीश येयलो तो बरें जालें जाल्यार कितें बरें जालें. 22 काबार केलें मरे तेणी 18 दीस हांवें तिकेट दिली मरे अमिताक. बरें हांव तें एक म्हणटा तुका तेणें पिंटी तिकेट दिल्ली पयलीं सारकी पयलीं पिंटी दिल्ली मरे. पिंटी मागीर केल्यान 18 दीस हांवें अमिताक दिली जाल्यार तुमकां मातशें पूण तुमी येना पयलीं दिता तेन्ना तिकेट अशी कितें करताय तुमी. हेका लागून स्टँडाचेर रावय मरे तुमी. हेका लागून गिरीशान कितें केलां. जो हेका लागून काँग्रेसीचे लोक विश्वास तेंच कारण आसता. आतां हांव मरे केन्ना उलयनासलो तुवें पयला केन्ना बायट म्हणटा ती नासलो. आतां म्हाका मनांतल्यान सावन बायट दिता हांव हें जालें तें सारकें न्हू. अमिताचे अन्याय हो हय अन्याय जाला. हें जालें तें सारकें न्हू. कुडचड्यार तुमचे जे ब्लॉक हें आसा किंवा कार्यकर्ते आसा कशे पद्दतीन पळयता हितूंक आनी तुमकां कमेंट्स कितें येता अमिता काडला तर. अमिताक काडलो म्हाका कितले जाणांले फोन येयले अरे अशें कित्याक केलें तेणें हें गिरीशान सेंट्रल आसान अशें कित्याक केलें. आतां तें कित्याक केलें हांव केस सांगता तेका कितें जालें म्हणून. आतां अमिताक आतां जालें अमिताक चाललें कितें जालें काय म्हणून तो आतां दिल्ली वचून तो कितें म्हणटा आपूण सारकें काय तूं उलयता म्हणटा कितें उलोवपा येता कित्याक तेकाय सारकें म्हणून अकस्मात जालें ना तें अशें.